राज्यांत भयंकर म्हारगाय वाडल्या म्हणपाक अतिताय जावची ना। फोंडा नुस्त्या मार्केटांत हाची प्रत्यक्ष देख पळोवपाक मेळटा। गोंयांत नुस्त्याचो भोव उणाव जाला आनी ह्या कारणाक लागून नुस्त्यांची दर वाडल्या। नुस्तेमारी करपी बोटींक डिझल दर परवडना म्हणून नुस्ते वेवसाय उणो केला खंय। गोंयकार आनी नुस्तें ना, गोंयकार बेजारल्यात। तुम्ही कितें आहा? आता चडशे तुम्ही पळयता मार्केटान म्हणल्यार चडशे नुस्तें कमी आहा, कित्याक लागून ते आता डिझलाचे प्रायस इतले वाडलेलो आसा आनी बोटीक डिझल मेळना म्हणून आनी चडशे नुस्तें बोटी भायर वचना आता। म्हणल्यार तेका लागून नुस्तें चड येना, डिझला लागून शॉर्टेज जाला, तेका लागून नुस्तें चडशे मार्केटान येयना आता। म्हारग नुस्तें म्हारग जालें नुस्तें ना म्हणिना, कितें म्हणून ते आता नुस्तें येयना जाल्यार हांगा नुस्तें शॉर्टेज पडटा आनी शॉर्टेज पडल्या म्हणल्यार नुस्तें म्हारग जाता। मार्केटान म्हणल्यार चडशे कितें आतां नुस्तें येयत जाल्यार नुस्तें सवाय मेळटलें, पूण नुस्तेंच येयना जाल्यार म्हारग पडटलें। आज रेट कशी आसा ताल्ले बीन? आज ताल्ले बी 150 रुपये किलो, 200 रुपये ते नॉर्मल प्राइस। पयलीं कशे आशिल्ले प्राइस 100 रुपये किलो बी ताल्ले मेळटाले आनी 250 रुपये किलो बी बांगडे आसताले। आता हे टायम तशें येयला 450 रुपये किलो बांगडे जाल्या आनी 200-250 रुपये किलो बी ताल्ले जाल्या। आनी विसवण विसवणाचे तरी रेट आता विसवण सद्या मार्केटान येयना। मार्केटान येयना म्हणल्यार आनी नुस्तें चडशें म्हणल्यार भायले येता आता गोंयचे आनी नुस्तें सामकेंच शॉर्टेज जाला आनी चडशें म्हणल्यार विसवणाची बी प्रायस वयर पावलेली आहा। म्हणल्यार 1100-1200 रुपये बी किलो विसवण पडटा ते ताकत्यार। आता मार्केटान म्हणल्यार 1300 रुपये बी किलो विसवण म्हणल्यार चड म्हारग जाता। कितें जालां नुस्तें कमी? सद्याक आतां मार्केटान जर पळयत जाल्यार ह्या दिसांनी नुस्तें सामकें कमी येता आनी रेटूय चड आहा। म्हारग आहा? म्हारग आसा ती 350-400 रुपया आसता ते आज 500 रुपया जालें ती दोनी दिसा। आनी म्हाका सगळें वार पेटली वयली तेका लागून बोटी बी वचना, कारण डिझल पेट्रोल भयंकर म्हारग जाल्लें आसा, ताका लागून मेळना, ताका लागून हे नुस्तें म्हारग जाल्लें आसा। लोकांच्या मार्केटाचो इफेक्ट जाला? मार्केटाचो 100% इफेक्ट जाला। वारा लागून सामको मार्केटाचो इफेक्ट जालो ना, आमी खावपी आहा तेंचेरूय इफेक्ट जालो। काही जाणां ते प्रमाणे आसा ते जशें आतां वॉर जाला, डिझल मेळना, बाटली बी डिझला पेट्रोल कॅनान दिना, गाडी धाड म्हणटा, मागीर काही जातले कशें ते वयतले भोवडे कशें, त्या प्रमाणे ते नुस्तें कमी नुस्तें बी मेळटा, मार्केट मेळटा ते घेवन येता। मार्केटाचो इफेक्ट जाला? मार्केटाचो इफेक्ट जाला म्हणजे इफेक्ट जाला म्हणजे पयलीं जाता विसवण म्हणटा तो हांगा प्रकारूच ना हांगा सद्याक, विसवणूच ना। 1,500 रुपया सुमार किलो 1200-1,500 रुपया, जो आमी 700-800 रुपया आमकां मेळटा ताका 1200-1,500 रुपया किलो। गोंयांत ना हे म्हारग जावचो पूण मेळना, नाच वचत ना, हे वचपाक भितर तें ना न्ही। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार।